ब्रिजाचे इन्स्पेक्शन हमें दौरले काल राती हांव हांगा आशिल्लो पयर राती आशिल्लो जेन्ना 31st बंद केल्ले तितू भितर तुम्ही पळयता दोन क्रेनी अडेशी टनाची ट्रेन दोनी सायडीन आसा पूण तेका ह्युमन इंटरवेंशन जाय जे आमी हो जो ब्रिज कॉन्सेप्ट आसा इट इज पुटींग ऑन जे आमी हांगा फायल पावल फाउंडेशन केल्ले आसा तेजेर ले करता सो हे राती तेणी हो जो कॉन्सेप्ट आसा हो ब्रिजाचो एक कितें म्हणटा एक गडर एक टर्ब गडर हो पुश केल्लो आसा दुसरो टर्ब गडर थंय आसा सो आज आतां दोनी क्रेन स्टेबिलायज करता अडेशी कित्याक बॅलन्स करपाक जाय तेजे लोड घालपाक जाय तेका टायम लागता कंज्युमींग सो हे 100 टनाचो गडर एक गडर 100 टनाचो सो हेका 250 टनाची क्रेन आसा दोनी सायडीन 250 टनाची क्रेन आसा सो हेका बॅलन्स करून वेट घेवन ते आतां दनपरां म्हाका दिसता 1-1.5-2 ते लिफ्ट करून 3 वरां भितर एक गडराचे घालतले ते घालतरी आमचे मनीस आसा जे स्पेशली पुनाच्यान येयल्ले आसा जो तो गडर बाकीचे विथ दॅट टॅक्नोलॉजी तेका कितें क्रेनीन उडोवपाक मेळना सो दे हॅव टू लिफ्ट इट ते रोल करून ब्रिजार जे एक्झिस्टींग ब्रीज आसा तेका ब्रिजार ते व्हरतले आनी फाल्यां हो परवा सकाळीं परतून हो सिस्टम ती हांगा दवरतले हे करून आनी मागीर हे करतरी तो ब्रीज आमी ओल्ड ब्रिजाचो ओपन करतले आनी हे दोनूय ब्रीज हे जे गडर घालतले तेजेर आमी RCC फावंडेशन घालतले तेजे वयर RCC स्लॅब घालतले दोनी सायडीन रस्ते करतले आनी मागीर बिफोर मे हो ब्रीज ओपन करून तो ब्रीज आमी मोडटले सो हे करता तेन्ना पयर कितें जालें की जे तेंचे 150 टनाचे न्युमेट्रीक जॅक आसा करपाक हांवें सांगलेले पयर स्टेटमेंटान सगळे जर वेवस्था सारकी जाली कांय त्रास जायना पूण अनफॉर्च्युनेटली फ्रायडे नायट जेन्ना तो 12:30 जेन्ना ते पूश करतालो तो न्युमेट्रीक जॅक 150 टनाचो फेल जालो तेणे स्पेअर जॅक आलो तोय फेल जालो रातचे वचून तेणे बेळगांव हांगा खंय रिपेर करना ते बेळगांव वचून रिपेर करून सकाळीं 4:30-5 फांतोडेर हाडून परतून 6 चालू करून 5-7 वरां भितर रिपेर करून हाडून तेणें परतून चालू केलें आनी राती हांव म्हाका दिसता 2:30 येयलो 2:30 कितें येयलो तेन्ना हो गडर हो फुडें व्हरोन थंय दवरलेलो आसा आनी आतां दोनी क्रेन स्टेबिलायज करून ते शिफ्ट करतले आमकां दिसता की ह्यो गोश्टी लोकांक त्रास जाता आनी कितें जाता पूण अल्टिमेटली हे जेन्ना ब्रीज जातले लोकां खातीरूच आसा आनी थोड्यो गोश्टी जशे फाटीं हांवें सांगलेले आसा की हांव स्वता मॉनिटर करता तेन्ना ह्यो गोश्टी मातशे आमचे आज कॉन्ट्रेक्टर आसा आमचे GSTचे इंजिनियर आसा सगळे हांगा आसा एट सायट काल राती ते आशिल्ले सो दे आर ऑल्सो मॉनिटरींग आनी तेन्ना ह्यो गोश्टी करपाक आमकां कुडचड्यार 4-lane ब्रीज करतरी हो ब्रीज बरो जातलो कित्याक हांवें पयलो लास्ट टायम सांगला की हांगा एक्सिडेंट जाताले आनी खुबशे आमकां नेरो आसले कारणान 2 गाडयो वचनासल्यो त्यो सगळ्यांक खबर आसा आनी थंय मागीर आनी एक्सिडेंट जाताले सो हें जेन्ना जाता ह्यो गोश्टी आमी बरे भशेन करतले पूण जशें हांवें सांगलें की कोण तरी हांगा नजर दवरता आनी नाकाल्लीं कामां सांगता पळय आमचेर त्रास जाता जाल्यार ते म्हाका हे जे पुणेचे तुमी विचारा ते खूब कडेन अशे ब्रिजाचे आमच्या गोंयान म्हाका दिसता कुंभारजुवाचो ब्रीज असो केल्लो आसा हो फर्स्ट ब्रीज हो सेकेंड ब्रीज वालवंटीच्या ब्रिजाचेर केल्ले आसा सो अशें बसून ते टॅक्नोलॉजी भितर तेणें फेल जावना पूण हांगा फेल जाली आनी जॅक तेंचो फेल जालो अशें केन्ना जावना म्हणटाले सो हे नॅगेटीव जे फोर्सीस आसा थोडे हे नॅगेटीव फोर्सीस मातशे पॉझिटीव जावचे अशें तुमच्या माध्यमांतल्यान विनंती करता कित्याक अल्टिमेटली कुडचड्या वयल्या लोकांक पॉझिटीव एनर्जी जाल्यारूच आमी सगळे मेळून काम करूं शकता आनी जशें आज सांगलें हांवें पेरंट्सांक विचारलें बाकीच्यो गोश्टी जाल्यो मेबी हांवें सांगलेलें ट्युजडे ओपन करपा जाग्यार वेनजी जातली बट विदीन द सेपरेटेड पिरियड ऑफ 7 डेज जे घेतले 31st to 6 तेजे पयलीं जातले सो ह्यो गोश्टी आमी मॉनिटर करता आनी तेजे खातीर तुमच्या माध्यमांतल्यान आज हे पळोवपाक तुमकां की 250 टनाची क्रेन हे सायडीन 250 टनाचे ते सायडीन आतां बॅलन्सींग लोड बॅलन्सींग कावंटर वेट चालू आसा घालपाचे 2:30-2:30 ते हे लिफ्ट करपाक लागतले तुमी पळोवपाक जाता इट इज नॉट इजी मागीर तो लिफ्ट करतरी तो गडर ट्यूब गडर जर फुडें पुश करतले राती परतून जातले फाल्यां परतून एक रेनी एक गडर घालतले अशें करून ते वेवस्था करतले सो म्हाका दिसता एक टॅक्निकल काम आसा आनी आमचे GSTC तशेंच आमचे कॉन्ट्रेक्टर मेन कॉन्ट्रेक्टर तो स्वता हांगा उबो आसा हे सगळे अनट्युवेड जावपाक जायना बरे भशेन जावपाक जाय आनी बाय म्हाका दिसता मे हो 2-lane ब्रीज आमी ओपन करतले वेट रोड हो जो न्यू करता आनी मागीर तो आमी मोडटले तुमी पळयता उदकां भितर थंय पिलर आसा ते 3 पिलर हे ब्रीज जेन्ना डेमोलिश करतले उदकान जे आशिल्ले पळय पिलर जे वॉटर फ्लो जातालो ते आमी काडटले मोडून फ्रॉम फावंडेशन
आणि ते मग डेब्रीज काढलेले आणि अंगाजर हे जे तुम्ही पहिले आयगा अंगाजर घातला हेजे तर दोन्ही ब्रिजेस सायडीन सपोर्ट जातले. सो मदलो उदकाचो जो विषय आसा तो जो पिलर आशिल्लो तोय डेमोलिश करून आफ्टर मे जेन्ना हो ब्रिज स्टेबलीश जातले तो ब्रिज काडटा तेन्ना तोय आमी मदलो पिलर काडटले. रस्तो जो आसा तो कंटिन्यू फूल लेन जातलो हो विचार आसा कित्याक तेजे पयली हो एक्वायर केल्लो आसा 20 मिटर्स आनी मदलोच मासीचो म्हाका दिसता एक 400 or 500 मिटर जो स्ट्रेच आहा तो एक्वायर ना. सो हेजे खातीर मातशे त्रास जाता पूण हांव अल्टिमेटली हे फुडें फोर लेन जावपाक जाय असो ब्रिज हो फुडें व्हरपाचो कित्याक आतां तुमी पळयता सकाळीं फुडें जेन्ना आमी हे ट्युरिजमाचे GTC डेवलपमेंट आमी घेतलेले तेन्ना हे आतां सकाळीं खूब लोक हे वॉकिंग ट्रॅक असो वापरता आनी तेजे खातीर ह्यो गोश्टी फुडें व्हरता.